हांव येयला कित्याक लोकांची मनां कितें आशिल्लें रोड वायडनिंग म्हणल्यार कितें रिजनल प्लॅनाचेर 25 मिटर जाता जाल्यार पयलीं सगळें इल्लीगल जालें 25 मिटर एश कोन्न No, that's not correct. No, but this is the notion. Yeah, This is what has been taken in some places in Bhadez Taluka with MLAs also standing to demolish people's houses and walls and all that. You understand me? Yeah, It is wrong. it's wrong, absolutely. Actually exercise पहिले करूं जाय कितें एक पंचनामा करूं जाय सांगूं जाय कितले इलीगल आहा what is your setback which is back so it just can't be a blanket notice सगळें काडून without पूण अशें exercise केले की मस्त जातलें High Court and time दिला 6 weeks 8 weeks दिला न्ही एक category वेगळे timing दिला The notice is issued by the panchayat or by the department? Depends on certain cases. They have said that the collector will issue notice. In certain cases, panchayat will issue notice. Okay. So in each category, you just check it. Yeah? Yes. Is that all? If there's any doubt, you can message me. You have my number. Take my number. If there's any doubt you don't want to ask here and you want to ask me privately, to म्हाका directly इंचालो सोदतात जाल्यार privately लोकां फुडें इंचालो सोदना जाल्यार म्हाका तूं म्हाका message करात 94220 59791 94220 59791 आनीक एक सांगता तुमकां message केले जाल्यार म्हाका एक missed call पूण दी कित्याक मागीर पळयतलो म्हाका 2000 message अजून वाचपाचे मुगे बटली विशीं काबार जालो हांव लोकांक थँक यू म्हणटा सो प्लीज हांव माफी मागता एक वीक लागता म्हाका वाचपाक हांव मेळना केन्ना वाचतलो सो मातशें वायट धरनाका तूं मॅसेज घालात म्हूण ओके बस नाका म्हाका कॉल कर नाजाल्यार मिस्ड कॉल कर ओके थँक यू वेरी मच Can we go outside and take a photograph? Yeah. Without you come down here. Sir, today the meeting was regarding? Meeting was regarding this High Court ruling about demolition of illegal construction. Okay, He's so describing what is illegal. so what was the MLA's point of view towards the I public? think you should have attended the meeting for getting those answers. Thank you. Now government has issued notice as per High Court order. Now MLA is said to reply. So what is this? We don't know. What purpose is it? Whether it is road widening or what? We don't know. So notices are issued. And reply will be submitted. आमदारान फक्त तुमकां रिप्लाय कर म्हणून सांगला आणि कसले Reply to फकत
अशी आडवी जाल्लेलं बरें जावपाचें अशी गोंयांतलो सगळ्याकून मोठो मनीस होतो हां तुका एकदां फाटल्यान सांगलेलें ताची आतां इंटरव्यू करता जाल्यार कर कितें म्हणून आहे न्ही कसो जल्माक तुका कितें त्रास जाता कितें शिकला इंटरव्यू वचून ट्रॅव्हलिंगाक कसो त्रास जाता विचार अशें रावचें म्हणजे ते अशें रावलें चड बरें सगळी येवची ना ती म्हणून तशें रावंक जाय आशिल्लें असो रे जितलें मेळटा तितलें घे पयलीं आगल फाटल्यान पावय It's a bit. Sir, today's meeting. आज पोंबुरपा स्पेशल मिटींग आपयल्ली पंचायतीन म्हाका रिक्वेस्ट केल्ले ते मातशें उलय म्हण लोकां कडेन आनी एक्सप्लेन कर कित्याक हायकोर्टा जजमेंट आसा देखून कितले लोकांक नोटीस आयली म्हण सो हांवें एग्री केलें आयज आमी टायम फिक्स केल्लो आमी आयले हिंगा आनी लोकां हायकोर्टाचे ऑर्डर कितें आहा ते एक्सप्लेन केली आनी थोडे लोकांचे स्ट्रक्चर्स हांवूय जाणा ते पोन्ने स्ट्रक्चर बिफोर इवन लिबरेशन आशिल्ले ते आमी ल्हान आसतना एसआडीन येताले तेन्ना सगळे घरां सगळे पळयताले सो हांवें तांकां सांगलां कितकोन ते मांडले ते रिप्लाय आहा तांकां दिवपाक आनी कितकें दाखोवपाक तेंचे स्ट्रक्चर लिगल आसात म्हण थोड्या लोकां कडेन डॉक्युमेंट नासतले कित्याक तुमी जाणात थोडे लोक दोन नात थोडे लोक डॉक्युमेंट आड्यान हायले आसतले नाजाल्यार हूंय सांडले आसतले म्हूण सर्वे फॉर्माचे आसतले म्हूण ते हांवें सांगलें तांकां तेजे पळय सर्वे फॉर्म आनी सर्वे प्लॅन ते काडून तुमी दाखोवपा जाता तो स्ट्रक्चर लिगल म्हूण आनी पंचायत मागीर कबूल तें सगळें कन्सिडर करून डिसिजन घेवपाक सर हायकोर्टाच्या ऑर्डरचे कितें कितें मेन पॉयंट्स अशें आसले की तुमी तांकां एक्सप्लेन केले लोकांचे ग्रिवियन्स तुमी आयकले कितें इश्यूज आसले कित्याक लोक हे पॅनीक जाल्ले थोड्या खातीर मेन कितें जाला एक हायकोर्टान डायरेक्शन आहा रोड वायडनींग आनी ते कितें सेटबॅकाचे आतां आमगे घरान तुमी पळय जाल्यार इकोशीं पोंबुरपा सामके देगेर रस्ते देगेर आसा रस्तो पयलो बारीक आसतालो मातशें रूंद केलो आनी रूंद करून काराक तेंकलो आतां तुमच्यान सांगूंक जायना आमच्यान म्हणूंक जायना हे घरा इलिगल कितें रस्तो वाडयलो म्हणून वन नंबर टू आसलो जाल्यार घर सेटबॅकांनी हुंयसून रिजनल प्लॅनाचो सेटबॅक काडूंक जायना आनी रोड वायडनींग काडूंक जायना आनी तेंगे घर डिमोलिश करूंक जायना हांवें तांकांय सांगलां खूंय जालो तें आनी डिमोलिश करूंक सोदताले ते पंचायत नाल्यार PWD डिमोलिश करता ते रॉंग म्हूण इट इज कंप्लिटली इलिगल टू डिमोलिश द हावजीस ऑर द कंपाउंड वॉल्स विदाउट प्रॉपर दिस थिंग examination and seeing the rights of the people. So what about the shops which are on the roadside and all? So तुगे स्ट्रक्चर लिगल आहा जाल्यार तुगे शॉप घर कितें करूं जाता तुजें हायकोर्टान कितें म्हणलां इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन्स हायकोर्ट हॅज नॉट सेड ऑल शॉप्स इन द रोड सायड शूड बी क्लोज्ड आतां तूं पळय हांव एक बारीक दाखयता तुका फातोर्डा चोंचय आर्ले फॅक्ट्रीको वयता आसतना फ्रॉम स्टेडियम तूं वयता आसतना रस्तो बारीक आसतालो आतां रस्तो रूंद केलो बिल्डिंगा टच जातात ते रस्तो बरो रूंद जाला बिल्डिंगा टच जाता आतां तूं कितें म्हणटलो ते रस्त्यार सेटबॅका आहा ते रस्ते बंद करूं आय मीन शॉप बंद करूं जाय हाव कॅन इट बी लोकांनी बरे भाशेन NOC दिले रस्तो रूंद कर म्हूण तेंकलो थिंगा तुगे बिल्डिंगा घराक तेंकलो आतां तुगे घर डिमोलिश करपाचें इट कांट बी दीस इट्स अब्यूज if you want to go and demolish poor people's houses. Interpretation of कितें फॉलो अप आता इन फ्युचर फुडें हेजेर हायकोर्टान ऑर्डर दिलो तो सामको आसा हायकोर्टान कायद्या प्रमाणे ऑर्डर दिला इन अकॉर्डन्स विथ लॉ एंड अकॉर्डन्स जजमेंट ऑफ सुप्रीम कोर्ट पण मुगे एक रिक्वेस्ट ऑथॉरिटीजाक डोंट मिसयूज द ऑर्डर डोंट मिसइंटरप्रेट द ऑर्डर एंड प्लीज गिव अ फेयर जस्टिस टू एवरी पर्सन who is likely to be affected. So the local people agree with this? But are there any chances of misinterpreting it or misusing it by the government?
Did you not hear of instances where compound walls were being demolished without this thing on the garb of saying High Court direction? There you see the answer to yourself. तुम्ही मातशें राव दोग जाणां उलोवपाक I know your question was for that. अटेंड यो उलयता आमकां कोण कोण आमच्या रस्त्यार एक घरां आसा म्हणजे रस्तो वाडयला आनी रस्त्यार एक घरां आसा आनी आमी सामकी भियायली येता येता म्हणटा तुमची घरां मोडोंक वयतली म्हणून आमी सामकी भियायलो म्हाका रात दीस आपलो चेडो म्हाजो मंद बुद्धीचो आसा तो सामको सतायतालो आनी आमची घरां मोडोंक वयतली गे आई मोडोंक वयतली गे अशेंच सांगतालो आतां म्हटलें बाबा हेजी मिटींग आसा आमी मिटिंगेक या आनी मिटिंगेक या आनी मिटींग कितें सर सांगता तें पळयता आनी हांव तुका सांगता म्हटलें कितें सांगलें सरान आतां सरान आमकां सांगलें तें म्हटलें कशेंच जावचें ना तें आमची घरां मोडोंक वयची ना आमची आसा तशीच घरां आसतलीं ते आतां रस्ते वाडयला आनी घरां रस्त्या देगेक जाल्या आमची सो तुमची घरां आनी शॉपां सगळीं सेफ उरतलीं म्हटलां हय आमची आनी मोडोंक वयची ना अशें म्हणून सांगलें सरान Should I introduce myself? No, right? You can, because as a local, na? Hi, Lawrence from Pumurpa. Actually, today's meeting was all about illegal structures, and basically, like everybody was like, they were in panic, like, moji gora vedili, moje vetele, moje gor roster ha. But it was so happened that thanks to our MLA who came and he rectified the problems, like he cleared the doubts of everybody. So everybody should not be in double minds like okay, I'm served the notice and Dara Muji Vedili and there. So there's nothing like that unless and until if it's illegal, then only the structures can be demolished. But you all should give a written proof as per what the MLA said. Sir Carlos had said like you all should have it should be in the survey plan and it cannot go and demolished because it was in ages and ages before. So I hope this is cleared with all the people and definitely let's work something out really great. Thank you very much. Thank you, sir. I'm concluding line. तूं उलयता कितें आयचे मिटिंगाचेर उलय आयज कितें मिटिंग जाल्ली